क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे. ह्या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या आसरे टीव्हीच्या सर विक्षकांक हांव स्वागत म्हणटा. फाटल्या एपिसोडांत आमी पळयलें 12वी उगडापण ग्रंथ 12वी अध्यायांत 11चे आमी थोडे वाचले. परतान आमी वाचून ते मुखार वशा. हांगासर बरयलां 11च्या दिसांनी त्या देंवसारान स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासरोप म्हणटा. म्हणल्यार देंवसार स्त्रियेचेर म्हणल्यार इस्रायल लोकांचेर बाकी उरिल्ल्या लोकांचेर तिच्या भुरग्यां बाळांचेर म्हणल्यार जायतो लोक 1,40,000 लोक रॅप्चर जाला आनी जायतो लोक धांवन गेला. म्हणल्यार ते जागो देवान एक जागो तयार करून दवरला. त्या जाग्याचेर लोक थंय शाबितान आसा. आनीक थोडो लोक इस्रायलांत उरला आनी जायते लोक अन्य लोक त्या वेळार क्रिस्ताक साक्ष दिवन ह्या क्रिस्ताक स्विकार करतात. तें बरयलां भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्यांचेर झुजूंक भायर सरलो आनी वचून दर्या वेळेर उबो रावलो. म्हणल्यार लोकां मदें तो उबो रावलो म्हणून हांगासर बरोवन आसा. आतां मुखार अशें 13वी अध्याय पयली वळतान 2 मनजाती. तेदो एक मनजात दर्यांत तावन वयर सरता ती हांवें देखली. तिका 10 शिंगां आनी 7 तकल्यो आसल्यो. त्या शिंगांचेर 10 मुकुट आसले आनी तकल्यांचेर देवनिंदेचीं नांवां आसलीं. हांगासर 10 शिंगां आनी 7 तकल्यो आसल्यो म्हूण बरयलात. 7 तकल्यो आसल्यो म्हणल्यार ते 7 राज्य. 10 शिंगां म्हणल्यार 11च्या दिसांनी उपजोवन येवचे ते 10 राज्य जावन आसात. ती स्त्री म्हणटा. हांवें पळयल्ली ती मनजात एक बल्प्या बरी आसली. तिचे पांय आस्वेलाच्या पांया सारके, तिचे तोंड सिंहाच्या तोंडा सारकें. त्या महासर्पान आपली स्वंत सामर्थी आनी आपलें सिंहासन आनी वर्तो अधिकार त्या मनजातेक दिलो. हांगासर आमी पळयता जाल्यार येदोळ म्हणसर 2 संगती आसलो. एक महासरोप म्हणल्यार सैतान संवसाराचो आसा आनी एक मनजात म्हणल्यार हांगासर क्रिस्त विरोधी आसा. ताच्या सांगात आनी एक मनजात दर्यांत थान वयर येता म्हणल्यार लोकां मदें थान वयर येता. ती जावन आसा क्रिस्त विरोधी त्या फटकीर प्रवादी. फटकीर प्रवादी म्हणल्यार एकलो उपजाता. फटीन चलोवचें ताणें सैताना विशांत आनी क्रिस्ता विरोधी विशांत सगळ्या संवसार वचून प्रचार करून सगळ्यांक मांकोड करन तोच देव ताणें आराधन करीजे ताची मुर्ती करीजे म्हणून हो सक्कड तांकां सांगता. कळ्ळा देवರಿಗೆ सुಳ್ಳು साक्षी म्हणून कन्नडान गाद आसा. देखून ह्यो येतलो आनी थंय येवन पुराण मांकोड करून हर एकल्यांची मनां दुस्पटायतलो. हांगासर ती मनजाची व्याख्यान दिला. बल्प्या बरी आसली, तिचे पांय आश्वेलाच्या पांया सारके आसले, तोंड सिंहाच्या तोंडा बरी आसलें आनी महासर्पान म्हणल्यार सैतानान आपली स्वंत सामर्थ्य आपले सिंहासन आनी वर्तो अधिकार त्या मनजातीक दिलो. तिचे एक तकलेर व्हड घाय आसलो. तो घाय मारेकार तरी तो गूण जाल्लो. तिका पळयलो सगळो संवसार विजमीज जावन तिच्या फाटल्यान गेलो. जकर्यांक बरयता महासर्पान आपलो अधिकार त्या मनजातेक दिल्ल्या खातीर सक्कड मनशांनी ताका आराधन केलें. हांगासर हें घडीत जावन आसा. फटकीर प्रवादीनी हें बरयल्लें जावन आसा. क्रिस्त विरोधी विशांत बरोवन आसा. क्रिस्त विरोधी दर्यांत थान येता आनी ताच्या विशयान बरोवन आसा. फटकीर प्रवादी विशयान मुखार आसा. हांगा पळयता सैतान सोर अधिकार त्या 3.5 वर्सां ताका आकाशांतल्यान सकयल घाल्ल्या वेळार ताचो सर अधिकार क्रिस्त विरोधीक दिता. तो महाप्रभावशाली जाता. सगळ्या संवसारार नांवाडीक लिडर जाता. सगळे संवसार ताच्या हातीन घेता. ताका एक धर्म आसा आनी ताका एक राज आसा. आमी पळयता 1 वर्ल्ड गव्हर्नन्स, 1 वर्ल्ड रिलीजन, 1 वर्ल्ड करन्सी आसलें जायते पुरो तो कंट्रोल काणयोन तो सगळ्या संवसाराक राय जावन तो ताजें राज धडकी आसा. कित्याक दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी पळयता 11च्या दिसांनी एक 10 शिंगांचें एक राज जातलें म्हणल्यार 10 राज्य आसतले आनी हाका सपोर्ट करतले. टोटली कंट्रोल करून सगळ्या संवसारार हाचे राजवट चलयतलो. 4थी वळ सांगता महासर्पान आपलो अधिकार त्या मनजातेक दिल्ल्या खातीर सक्कड मनशांनी ताका आराधन केलें. म्हणल्यार त्या क्रिस्त विरोधी सक्कड आराधन करतात. तशेंच ताणें मनजातीकी नमस्कार केलो. कोणाक? सैतानाक आनी मनजातीक म्हणल्यार देंवसाराक आनी क्रिस्त विरोधीक नमस्कार केलो आनी म्हणलें हे मनजाती सारको दुसरो कोण आसा? तिचे विरोध झुजोवंक कोणाक सामर्थ्य आसा? म्हणून लोक ताच्या विशयांत वडवी कुंचोन उलयता आनी ताच्या विशयांत ताका नमस्कार करून ताका आराधन करता. हांगा आमी पळयता जाल्यार आमी पळयता एक
व्हडलें एक मनजात, ताची शिवां बरीं ताचें मस्तक, ताच्या तकलेर 10 शिंगां आसलीं, ताचे थंय एक धाकटें शींग वयर येता. आमी दानियल प्रवादाच्या पुस्तकान स्टडी केलां. 11च्या दिसांनी एकलो क्रिस्त विरोधी येतलो. 10 रायां मदें म्हणल्यार संवसाराचे ग्रेटेस्ट 10 राय करून एक तांणी एक युनियन करतात, एक वकूटां करतात. जायते सांगतात आमी पळयता आतां ब्रिक्स कंट्री आसात. ब्रिक्स म्हणल्यार ब्राझील, रशिया, इंडिया, चायना आनी सावथ आफ्रिका. ताचे वटेन आणखी 5 कंट्री मेळ्ळात. आतां ते स्ट्रॉंग जाते आसात, तांची ओन करन्सी करचेर आसात, पुरो स्ट्रॉंग जाते आसा. पूण हांगासर पळयत पुस्तकां बरें ते रोमांतानूच येतले, म्हणल्यार ह्या आमच्या रोमन साम्राज्यान येतले, म्हणल्यार युरोपांतान येतले म्हणून आसात. गोतूना खंयची जावंक बरो. जायते म्हणटात इच 10 कंट्री वट रावन ताका अनामान करतले म्हणून, पूण गोतूना. पूण संवसाराच्या अखेरेच्या टायमार क्रिस्त विरोधीच्या काळार 10 प्रबल राष्ट्रां एकठांय जातलीं आनी सर तांचे आस्त बदीक आनी अधिकार एक क्रिस्त विरोधीक दितलो. त्या 10 शिंगां मदें एक ल्हानशें शींग वयर येता. तशें म्हणटाना तें शींग वयर येतना तें तेग राय पडोवन वेतात आनी ह्यो प्रबल जाता आनी सगळें कंट्रोल घेता म्हणून. हांगासर एक मी खालपणीक एक चितार दिलां. हांगा लास्ट काल्यान बरयल्लें तेचे विरोध झुजूंक कोण सामर्थ्य आसा म्हणून लोक ताची वगळीक विचारता खंय. हांगासर जकारिया प्रवादी 11वे अध्याय 17वी ओळ सांगता, म्हज्या हिंडाक सांडटल्या गवळाचें खटा. म्हळ्यार 11च्या दिसा एकलो गवळी येतालो, इस्रायल लोकांक सांडटलो. तो एक गवळी मुखार बोलप्याच्या बकऱ्याच्या रुपार एक बोलपो जावन आसता. सगळो लोक ताका एक लिडर जावन ताका एक मेसिया जावन स्विकार करता. पूण हांगा जकारिया प्रवादी म्हणटा हिंडाक सांडटल्या गवळाचें कटा. ताच्या बावळ्यार आनी ताच्या उजव्या दोळ्यार तलवार पडूं, ताचो बावळो सगळो सुकोवन वचूं आनी ताचो उजवो दोळो सारकोच कुड्डो जावं म्हणून बरोवन आसा. हांगा 3री अध्याय म्हणटा तिच्या तकलेर एक व्हड गाय आसलो. तो गाय मारे करतरी तो गूण जाल्लो. तिका पळयलो सगळो संवसार विजमीत जावन ताच्या फाटल्यान गेलो. सैतान सर पदवी दिता. ताका एक व्हडलो घाय जाता, ताचे कान कतरता, ताच्या मार जाता. तरी संवसाराच्या बळान तो कंप्लीट गूण जावन मरोंक तयार जाल्लो. तो क्रिस्त विरोधी तो गूण जावन तो येता आनी त्या संदर्भार लोक सगळीं ताची व्हडवीक विचारना आच्या तितलो श्रेश्ठ कोण आसा म्हणून बरयला. पूण जकारिया प्रवादीन आदींच बरोवन गेल्लें ताचो बावळो सुकोवन वता, ताचो उजवो दोळो कुड्डो जाता, पूण देंवसार हें सगळें बरें करता म्हण आसा. मागीर 5वी ओळ म्हणटा, त्या मनजातीक गर्वाची आनी देवनिंदेची उतरां उलोवचें तोंड दिल्लें, पूण तिका अधिकार चलोवंक दिल्लो काळ 42 म्हयने मात्र, 42 मंथ, 3.5 वर्सां मात्र हांगासर मनजातीक लास्ट 11चे 3.5 वर्सां ताका अधिकार दिला. अशें आसता. देवाक, ताच्या मंदिराक आनी सर्गीच्या निवाशांक अपमान करून ती मनजात निंदा करूंक लागली. देवा विरोध ते उलयता. सर्गीच्या निवाशा विशयांत अपमान करून ती मनजा म्हणल्यार क्रिस्त विरोधी जायते बडाय उलयता. देवाच्या लोकांचेर झूज मांडूंक आनी तांकां सलवूंक हे क्रूर मनजातीक परवणगी देवान दिल्ली. म्हणल्यार देवाच्या लोकांक म्हणल्यार इस्रायल लोकांचेर झूज मांडूंक सलवूंक हाका परवणगी दिल्ली. त्या शिवाय हर एक संततीचेर, परजेचेर आनी देसाभासांचेर अधिकार चलोवचें तिका सोडलेलें. सगळ्या संवसाराच्या लोकांक, सर देसाभासांच्या लोकांक आनी त्या शिवाय हर एक संतती, परजे आनी देसाभासां हाचेर अधिकार चलोवंक देवान ताका परवानगी दिल्ली. पृथ्वेचे सर निवासी तिका आराधन करतले. सगळो संवसार तिका देव म्हणून आराधन करतले. पूण जिवेशी मारलेले शेळये लागीं आसले जिवंताचे पट्टेर, म्हणल्यार जेजू क्रिस्ता लागीं आसल्या जिवंताचे पट्टेर एक नांव आसा. संवसाराच्या रत्ने आदींत देव बापान एक पट्टी केला. जेजू संवसाराच्या रत्ने आदीं जेजू क्रिस्ता थंय रक्षण दवरतल्यांची एक पट्टी आसा. तातूंत नांवां आसात. कोणाचीं नांवां तांचेर आसात गी. म्हाका बरयलां पृथ्वेचे सर निवास ताका आराधन करतले, पूण जिवेशी मारलेले शेळे लागीं आसलेल्या जिवंताच्या पट्टेर संवसाराचे सुरवेरतान जांचीं नांवां बरोवन आसात ते तिका आराधन करचे नात. कोणाचीं नांवां जिवंताच्या पट्टेर बरोवन आसा गी, कोणे त्या संदर्भार बचाव जायचे गी, या कोण मारतीर मरता गी, त्या संदर्भार क्रिस्ताक स्विकार करून बचाव जाता गी, तांचे ते कोणी ताका आराधन करचे नात. कोणे सगळें ताका आराधन केलां गी. आमी पळयता उगडापण 13 आनी 14 तांचेर देवच भिरांकूळ खरगां धाडटलो म्हणल्यार आमी मुखार वचता. देखून आराधन करचे नात. आयकूंक कान आसा तो आयकूंक म्हूण बरयला. नवी वड म्हणटा जाल्यार आयकूंक कान आसा तो आयकूंक. कान हर एकल्याक लोक आसा.
हर एक लोकांक कान आसात पूण आयकूंचे कान आसाजे सुवार्थ आयकूंचे कान आसाजे आमी पळय त्या संवसारांत जायतो लोक सुवार्थ प्रगट करता आज कालांत तूं सोशल मिडियांत तांतू जायतो लोक सुवार्थ प्रगट करता पूण जायत्या लोकांच्या कानाक वता ह्या कानांतल्यान त्या कानाक भायर वता पूण आयकूंचे कान कोणाक आसात तांचे ते काळजांत वता ते किरल जाता आनी फळ दिता फळ दिवन ते बशावेची वाट तांकां तयार जाता मागीर दाविवळ म्हणटा जाका गुलामपणाक वचून भोगयला तो गुलामपणाक वतालो कोणाक त्या क्रिस्त विरोधीचो गुलाम जावन ह्या नासाच्या वाटेक बरे लागी ते वतलो जाका तलवारीन मोरोंक निर्मिला ताका तलवारीन मोरोंक आसतलें कोणाक निर्मिलांगी तें मोरोंक आसतलें अशें देवाच्या लोकांन कश्टांत सोंसणीकाय आनी भावार्थांत तिरासण दाखोवंक हांगासर उलो दिला वय जायतो लोक तलवारीन जायतो लोक क्रिस्ता खातीर जीव दितलो जायतो लोक नास जातलो वय तो क्रिस्त विरोधी येवन तांकां लगाड काडटलो पूण अखेर पर्यंत क्रिस्ता खातीर कोण विस्वासी रावता की तो बचाव जातलो देखून हांगासर तिरासण्यान रावोंक घुसपड नाकात तुमी कोणी कन्फ्यूज जायनाकात धैर्यान रावा जर तुमी उरला जाल्यार कितें कशें बचाव जावेत म्हणल्यार 13 अध्यायांत आमकां हांगासर बरयलां मागीर 11वी वळ सांगता उपरांत आनी एक मनजात भुमीथान वयर सरता ती हांवें पळयली हांगासर दुसरी मनजाते विशयान बरयलां ही दुसरी मनजात जावन आसा हो जावन आसा फटकिरो प्रवादी म्हणटात फॉल्स प्रॉफेट म्हणटात हो हांगासर वयर येता तिका बकरा बरी 2 शिंगां येतलीं आनी ती महासर्पा बरी उलयताली ती तिका 2 शिंगां येतली आनी देंवसरा बरी सैताना बरी ती उलयताली तिणें पयले मनजातीचोच संपूर्ण अधिकार घेतलो कशें क्रिस्त विरोधी कसो अधिकार आसा की ह्या फटकिऱ्या प्रवादाकी संपूर्ण अधिकार सैतानासान घेतलो आनी तो तिचे पक्षेन वापरलो कोणाच्या सैतानाच्या पक्षेन वापरलो भुमी आनी भुमी वयल्या निवासकारांना खटीण घाय थांबलो ते पयले मनजातीक आराधन करूंक लागले म्हळ्यार क्रिस्त विरोधीक हर एकल्यानी आराधन करचें म्हणून वचून सगळ्या संवसार वचून प्रगट करूंक सुरू करता हे दुसरे मनजातीन व्हड व्हड कोणाक करून दाखयलो एकाय पदवी दिता आनी व्हडले व्हडले मॅजीक करता व्हडले व्हडले कोणाक करून दाखयता सगळ्या मनशां हुजीर मळबांत हावन उजो लेगून भुमीचेर पडा असो करता कोण ह्यो क्रिस्त विरोधी फटकिरो प्रवादी सर्गांत हावन आकाशांत हावन मळबार हावन उजो लेगून पडाशें करची साती सैतान हाका फटकिऱ्या प्रवादाक दिता पयले मनजातीच्या अधिकारान तिका करूंक सोडलेल्या खुणा वरवीं भुमीच्या निवाशांक तेणें आड वाटेक व्हेलें पळय क्रिस्त विरोधीच्या अधिकारान तिका करूंक सोडलेल्या खुणा वरवीं भुमीच्या निवाशांक उरल्ल्यांक सकणाकी त्या फॉल्स प्रॉफेट म्हणटा फटकिरो प्रवादी ताका आड वाटेक व्हरता तलवारीच्या मारान घायल्ली तरी जिवंत उरली ते मनजातीची एक मुर्ती करूंक भुमीच्या निवाशांक तिणें नाडलें ती क्रिस्त विरोधीची एक मुर्ती करीचे म्हणून तो फटकिरो प्रवादी भुमीत आसल्या सर निवाशांक तो आज्ञा दिता ते मुर्तेक जीव दिवंक सयत हे दुसऱ्या मनजातीक आतां परबणगी लाभली क्रिस्त विरोधीची मुर्ती करून सगळ्यांनी दवरितात आनी ती मुर्ती उलयता म्हणटा त्या मुर्तीक जीव दिवंक सयत दुसऱ्या मनजातीक आतां परवणगी कोण सैतान दिता हाचे वरवीं ते मुर्तीक उलोवची सकत मेळ्ळी आनी आपणाक आराधन करिनातल्यांक जिवेशी मारूंक पदवी मेळ्ळी कोण त्या मुर्तीक आराधन करिना क्रिस्त विरोधीक देवळांत वय तो एक खाळ येतलो एक देवळांत अशुद्ध मुर्ती एक थंय उबी जातली आनी त्या मुर्तीक हर एकल्यानी आराधन करचें संवसाराच्या सकडांनी त्याच मुर्तीक आराधन करचें कोण त्या मुर्तीक आराधन करना ताका आड पडना ताका मान दिना हर एकल्यांचो नाश जातलो आनी ती पदवी देव हांगासर तांकां दिता मुखार सर सैतान तांकां दिता मागीर सर मनशांनी म्हणजे ल्हाना व्हडांनी ग्रेस्तांनी आनी दुर्बळांनी धन्यांनी आनी गुलामांनी आपल्या उजव्या हातार वा कपलार एक गुर्त मोर गेशें तिणें बळ केलें हांगासर एक मिस्ट्री आसा 13:16 म्हणटा सर संवसारांत कोण उरलां ती हर एकल्यांनी ल्हानांनी व्हडांनी ग्रेस्तांनी दुर्बळांनी धन्यांनी गुलामांनी म्हळ्यार हर एक लोकांनी आपल्या उजव्या हातार हांगासर वा कपालार एक गुर्त वा मोर गेशें तिणें उलोव दिलें बळ केलें म्हळ्यार फोर्स करता कंपल्सरी घेजेच तुमी म्हणून फोर्स करता कशें आमी पळयता कोरोना टायमार हर एकल्यांक कितें वॅक्सिनेशन घेजेच नाजाल्यार तुमकां
फ्लायटार वचूंक ना, ट्रेनीर वचूंक ना, दुसऱ्या स्टेटाक वचूंक ना, कंट्रीर वचूंक ना, बसार वचूंक ना, हर एकल्या कडेन सर्टिफिकेट जाय जातलें. म्हळ्यार तशें एक काल येतलो. हर एकल्यांनी ते एक मोर म्हळ्यार तें एक सील घालूंक आसा, या ते एक डिवायस घालूंक आसा, इलेक्ट्रॉनीक डिवायस जाता ते मागीर मुखार पळयता हांव. त्या मनजातीचें नांव वा त्या नांवाचो अंक घेतल्या खरीत कोणाकी खंयचोय व्यापार वहिवाट करूंक तिणें बिलकूल सोडलें ना म्हणटा. म्हळ्यार ते मार्क घेतल्या शिवाय कोणेंय कांय करूंक ना. म्हळ्यार हर एकल्याचे बँक अकावंटां फ्रीज जातात, कोणाक कांय करूंक ना. तुवें ती चिप घाली, जी चिप घालून स्कॅन केल्यार मात्र तुका हर एक जाता. तुवें बँक जावं दी, तुजो पासपोर्ट जावं दी, तुजें लायसन्स जावं दी, हर एक तांतू आसा. कित्याक ताका आतां आमी पळयता आतां बळांनी 5G पुराय घालते आसात, 5G कनेक्शन. कित्याक तें ताका टावराक RFD चिप म्हणटात, ते RFD चिप घालूंक आसा. ते स्कॅन करतना पळय तितून तुजे बँकाचे पयशे तांतूं स्कॅन जातले, हर एक तुजें प्रायवेट तुजे डॉक्युमेंट्स परत तांतूं आसतलें. ते एक ल्हानशें चिप एक तांदळा कणा बरी एक ताणें चिप रेडी केलां ऑलरेडी. स्विडन देशांत आतांत स्टार्ट केलां. आनी ऑफिसाचे डोर ओपन करीत जाल्यार, प्रिंटर ओपन करीत जाल्यार, घराची डोरां ओपन करीत जाल्यार ते आतां यूज करते आसात. पूण ते कंपल्सरी जावना. त्या काळार ते कंपल्सरी जालें. हर एकल्या मनशान घाली जी ना जाल्यार तुका कांय मेळना. तुवें पयशे नात तेन्ना पयशे बंद जातात. तेन्ना सगळें इलेक्ट्रॉनीक मनी म्हणटा आमी, करन्सी म्हणटात, वन वर्ल्ड करन्सी जाता. तुज्या चिपांत आसा, तें एंट्री जावन आसा. तुवें स्कॅन केल्यार मात्र तितून ते तुजे पयशे बँकांतले काडयात या तुवें ट्रान्जॅक्शन करीत. कोणें हांगा बरयलां दुर्बळांनी, धन्यांनी, ग्रेस्तांनी, व्हडांनी, ल्हानांनी उजव्या हातार घेयच म्हण ती बळ करता. तितून बरयलां ते मनजातीचें नांव वा त्या नांवाचो अंक घेतला खरीत कोणाकी खंयचे व्यापार वहिवाट करूंक तिणें बिलकूल सोडलें ना म्हणटा. हांगा प्रत्येक जाणवयाची गरज आसा म्हणटा देवाचें उतर. इल्ली बुद्धिवंतकाय आसलेलो त्या मनजातीच्या अंक्याचो अर्थ करूंक शकता. कित्याक तो अंक एक मनशाक लग्टी जाल्लो, म्हळ्यार क्रिस्त विरोधीचो अंक तो. त्या मनशाचो अंक 660 आनी 6 म्हळ्यार 666 म्हणटात. तो एक अंक तेचे म्हळ्यार कोड वर्ड ते. त्या कोड वर्ड आसा आमी हांगा पळोवंक जाल्यार हें ऑलरेडी संवसारांत तयार जावन जायतीं वर्सां जालात. आमी पळयता एक तांदळा कणा तितलो व्हड आसा तो, इतलो व्हडलो व्हड आसा. आनी ताचे भितर सकट डिवायस आसा, ताचे भितर बॅटरी आसा. आमच्या ब्लड आमच्या बॉडीचे हितूंत ते चार्ज जाता. आनी तो पुरा आमचे कितें डॉक्युमेंट्स कितें आसात या बँक अकावंट हर एक जावन दी आनी तूं फीड केल्लें आसा, कंप्युटरायज फीड केल्लें आसा. ते आमच्या इंजेक्शना मुखांतर हांगासर आमच्या हाताक ते लायतात. या कोणाचो उजवो हात नागी ताका कपालार तें लायताले, तें घालीचें पडटलें. कित्याक हांगा तो स्कॅन करतात. आमी पळयता RFD चिप म्हणून आसा आनी तो पुरो इलेक्ट्रॉनीक डिवायस आनी तो पुरा सकड तुजे डॉक्युमेंट्स कितें सिक्रेट्स आसा आनी तूं एड जावन आसतलें आनी हांगासर आसतलें. हांगा आसल्यार कोणाक कितें बादाकी जावचें ना, कळचें ना. हें घालीचें म्हणून कंपल्सरी थंय क्रिस्त विरोधी सैतान प्रचार घालतलो आनी फटकी रपरावदी तेगी म्हणून सगळ्या संवसाराक एक रूल हाडटलो. कारण घेजेच म्हणून. कित्याक आमी पळयता आमकां एक रिहर्सल ऑलरेडी जालां वॅक्सिनेशन. गोतून कितलें बरेंपण आसा पूण हर एकल्यान तें घेजेच म्हणून कंपल्सरी केलें. जायते लोकांनी पयशे दिवन तें घेतलां आनी घेनातल्यांक कितले कश्ट जालात ते आमी पळयता. हें एक रिहर्सल. पूण ह्या संदर्भार हें कंपल्सरी जाता. कोणाकी 1 रुपया, कित्याक पयशे बंद जातात, 1 रुपया आसना, पयशांचें चलावण बंद जाता. सगळ्यांनी इलेक्ट्रॉनीक मनी जाता, इलेक्ट्रॉनीक ट्रान्जॅक्शन आसतलें. देखून चिप तुज्या हातींत आसा जाल्यार आतां आमी पळयता खंयच्याय मॉलाक स्टोराक गेलें जाल्यार आमचें कार्ड घे, आमचे मोबायलांत स्कॅन कर, आमी पयशे करता. पयशे आतां उणें जायत येयलात, कोणा लागीं पयशे आसनात, हर एकलो स्कॅन करता. हें वचून एक दीस येतलो कंप्लीट करन्सी बंद जातली आनी टोटली इलेक्ट्रॉनीक डिवायसाचेर टॅक्नॉलॉजी म्हणटा हांव. पूण देवान हें निर्मिलां. हें घडयेक लागीं पावचो खाळ लागीं पावला. मागीर हांगासर हें जातलें आनी त्या दिसा पूण देवाचें उतर म्हणटा तें घालूंक ना म्हणून. आमी पळयता मुखल्या 14व्या अध्यायांत वचूंक आसतना ताचे घालूंक ना म्हणून पवित्र पुस्तकांत खुद्द क्लियरली बरयलां. तें कोणेंय तें घालूंक ना म्हणून संवसारांत उरल्या कोणेंय घालूंक ना. कित्याक देवाचो क्रोध येतलो. कोणें सगळें तें घालांक ताचेर देवाचो क्रोध येतलो. पूण क्रिस्त विरोधी बळान ताचेर घाली जायत म्हणून टॅक्नॉलॉजी म्हणून सर लोकांक मांकोड करतलो. आमी मुखार अशें 14वा अध्याय पयली वळ म्हणटा 124वें हजारांचें गीत. हांगासर संवसारांत बादशाह जाल्ले इस्रायलीचे 144,000 लोक थंय आसता. उपरांत हांवें पळयलें आनी सियोन दोंगरार शेळी उबी आसलेली थंय जेजू क्रिस्त उबो आसलो जो हांव पळयता. तिचे सेवें 144
हजार जण आसलेले म्हळ्यार बचाव जाले इस्रायलाचे 1,44,000 ते लोक 12 कुळयेचे तेच्या सांगात आसात. तांच्या सगळ्यांच्या कपालांचेर शेळयेचें आनी तिच्या बापाचें नांव बरोवन आसलें, मोर घाल्ली तांचेर. आनी सर्गेंत हांव एक थाळो हांवें आयकलो, दर्याचे गाजे सारको आनी गडगड्याच्या आवाजा सारको हांवें आयकलो. ताळो विणे वाजयतल्या विणागाराच्या नादा सारको आसलो. ते विणागार सिंहासणा हुजीर आनी 4 जिव्यां आनी मालगड्यां समोर एक नवें गीत गायतले. संवसारांतान सोडवण मेळ्ळ्या त्या 144,000 शिवाय दुसऱ्या कोणाकय तें गीत शिकोवंक जालें ना. सगळ्या मनशा कुळांतावन तांकां मात्र सोडवण मेळिल्ली. वय 11च्या दिसांनी उरलेल्या लोकांतावन सक्कड नासतले, पूण सगळ्या मनशा कुळांत ह्या संदर्भार ते मात्र रॅप्चर जावन गेल्ले. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार संवसारांत लोक बचाव जालो, रॅप्चर जाले, पूण ह्या संदर्भार ह्या संकटाच्या वेळार तांकां एक थंय सोडवण मेळिल्ली. हे ते दादले स्त्री संघान मेळोंक नासले. ते सक्कड आंकवार शेळी गेल्ले कडेन थंय फाटल्यान वेतात. देवाक आनी शेळयेक प्रथम फळां कशें मनशां मदलें तांकां सोडून धाडल्यात. तांच्या तोंडान तावन फट म्हणली भायर सरूंक ना, ते निर्दोशी. हांगासर स्त्री संघान म्हळ्यार खाजार जायनातले म्हणना. देवा जायते कडेन पवित्र पुस्तकांत तुमी वेबिचारा जारला इस्रायला विशयांत तो देव उलयता वेबिचारा जाला म्हळ्यार म्हाका सोडून अन्य देवाक अन्य देवाची मुर्ती अन्य देवाक आराधन करचें म्हळ्यार वेबिचार म्हणटा. हांगासर ह्या विशयांत आसतले हे लोक क्रिस्ता थंय आसले, ह्या देवाक सोडून उरल्यांक ताणें आराधन करिनासतना आसले. तशेंच एलियाच्या काळार एलिया म्हणटा, देवा हांव एकलो मात्र बाळाच्या मुर्तीक आराधन करनासतना बसत आनी सक्कड भ्रश्ट जालात म्हणटा. पूण देव उलयता ताका, देव म्हणटा हांवें बाळाक आनी ताच्या मुर्तीक आराधन करनातले 7,000 इस्रायल लोकांक हांवें विंगड करून दवरला म्हणटा. तशें ह्या काळारी त्या सैतानाक आनी ताच्या मुर्तीक ह्या खंयचें आराधन करनासतना दवरले 1,40,000 आनी 4,000 लोक हांगासर अशा विशयांत बरयल्लें आसा. हांकां प्रथम फळां कशें मनशां मदलें तांकां सोडून काडल्यात आनी तांच्या तोंडान फट म्हणली भायर सरूंक ना, ते निर्दोश म्हणून तांच्या विशयांत पवित्र पुस्तक वडवीक उलयता. मागीर तेग देवदूतांचो संदेश. हांगासर हाच्या मदें तेग देवदूतांचो संदेश एक आसा. खंयचे 13व्या अध्यायांत आमी 14व्या अध्यायांत आमी पळयता 16वी वळ. उपरांत मदें अंतराळार अनेक देवदूत उपता तो हांवें पळयलो. संवसाराच्या सर निवास्यांक म्हणजे सर जनांगांक संततींक देशाभासांच्या लोकांक परगट करूंक ताच्या लागीं सासणाची सुवार्ता आसली. आमी येदोळ मनीस आमच्या कडेन आसा जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता, त्या सुवार्तेनमची आमकां बचाव जातली. पूण 11च्या दिसांनी देव आनीकी लोकांक अवकाश दिता बचाव जावंक. देवदूत सर्गार थावन कोणाक सर संवसारांतल्या सर निवाशांक म्हळ्यार तांच्या भाशेन आयकाशें सर्गार थावन आकाशांतल्यान एक देवदूत सुवार्ता दिता म्हळ्यार सर जनांगाक संततेक देशाभासांच्या लोकांक परगट करूंक ताच्या कडेन एक सासणाची सुवार्ता लास्टाची एक सुवार्ता घेवन देवदूत आकाशाचेर उडून येता. हर एकलो लोक तांच्या भाशेन ती सुवार्ता आयकता. ताणें व्हडल्या तळ्यान म्हणलें देवाक भियोन चला आनी ताका महिमा दिया, कित्याक ताणें झडची करची वेळ घडी लागीं पावला. आकाश आनी भुमी सागर आनी उदकाचो झरी रचलेल्याक आराधन करा म्हणटा. देव आतांय सांगता तेंच आकाश भुमी सागर आनी रचलेल्या देवाक तुमी आराधन करचें सोडना, तुमी अन्य लोकांक. कित्याक देव मनशांनी बांदला, खंयचेय बांदपांत तो रावना, खंयचेय वस्तूंत रावना. देव जावन आसा हय आमच्या काळजांत रावता. देखून तो देव आत्म जाल्यार त्या आत्म्या रुपार आमचें तें जियेता. देखून देवाक मात्र आराधन करा म्हणून त्या संदर्भार आकाशांतान एक देवदूत सगळ्या परजांक देशा भाशा म्हळ्यार कोण उरलां ती कोणाक म्हाका सुवार्ता मेळूं ना म्हूण सांगूंक ना. हर एकल्याक सुवार्ता त्या संदर्भार मेळटली. हांगा मातेवाच्या वांजेलांत आमी तें वाचता 24:13-14 म्हणटा, पूण शेवट पर्यंत ती रावता तो बचाव जातलो. 14 म्हणटा, आनी समेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर राजाची सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत. देव बेश्टे अंत हाडिना. अंत येवच्या पयलें
आकाशांत देवदूत सगळ्या परजांक परत्यान आतां आमी पळयता सगळ्या मिडियांत जायतो लोक सुवार्ता प्रगट करता कित्याक बादशाबी क्रिस्ता मुखांतर मात्र दुसऱ्या खंयच्या संगतीने म्हाका आनी तुका बादशाबी ना सगळ्या संवसारार एकच नांव देवान दिल्लें खंय धर्मदूत त्या दुसऱ्या अध्याय 12 वेळ म्हणटा आकाशाच्या पोंदा आनी सर्गांत सकयल ह्या भुंयच्या वयर सोडवण एक नांव दिल्लें देखून एकच नांव जेजू क्रिस्ताचें नांव त्या नांवा मुखांतर मात्र सोडवण आसा देखून ती सोडवण तुवें कोणाक घेवना गी ताणी आणखी गळाय केला गी लास्टाचे संकटाच्या दिसा जर तो आणखी वाचून उरला त्या खरगा मध्ये तो चुकोवन बादशाह जाला जाल्यार त्या संदर्भात देव ताका अनेक अवकाश दिता समेस्त परजांक कळी जावच्या खातीर आकाशांतून एक देवदूत येवन सुवार्ता प्रगट करता राज्याची सुवार्ता सगळ्या संवसारार प्रगट जातली आनी ताच्या उपरांत अंत येतलो म्हणटा हांगा ह्या देवदूत उपरांत दुसरा एक देवदूतान येवन म्हणलें पडलें तें महा बॅबिलोन ताणें समेस्त जनांगाक आपले खामा तुरयेचे मारेकार वायन पिवंक लायिल्ले म्हणून हांगासर म्हणटा एक बॅबिलोन विशयांत हांगा उलयता हांगा बॅबिलोन फॉलन द बॅबिलोन द ग्रेट म्हणटा एक बॅबिलोन म्हणल्यार धार्मीक बॅबिलोन ते त्या संदर्भात पडून येता खंयचेय धर्म रावना पूण एक प्रबल कित्याक क्रिस्त विरोधीच्या काळार एक धर्म तो आपणायता तें धर्म भयंकर प्रभावान आसा पूण देवाच्या विरोध आसा तें बॅबिलोन अजुनूय संवसारांत आसा तें बॅबिलोन म्हणटात म्हळ्यार आमी आदींतान पळोवंक जाल्यार बॅबिलोन नांव पयिल्लें बाबेल म्हणटात तें पयिल्लें नांव आरंभ जाल्लें नोयेच्या काळा उपरांत नोये बुडतुकलांतल्यान भायर येता आनी नव्याची संतत व्हडली वाडता आसतना तांचे तें एक दुश्ट आलोचन येता ताणें म्हणटात परतेन देवान बुडतुकल हाडलो जाल्यार आमी खालें करचें बसप जायचें म्हणून बाबेल टवर ताणें बांदतात व्हडलें एक टवर बांदतात आनी त्या टवराचेर वचून आमी रावचे म्हणून चिंतात देव चिंता इतल्या अवग्यांची इतल्या व्हडली बुदवंत काय ताणें करची जाल्यार आनी देवान तांकां सांगलें परत्यान नोये सांगलें वाडा चडा परत्यान संवसारांत वचून तुमी तुमची संतत वाडया म्हणटा पूण एकच जाग्यार रावून ते व्हडलें बाबेल टवर बांदतात पूण देव तांचे भास तांचे तारमेर करता एकल्याची भास आनी एकल्या समजना त्या दळा ते विंगड जावन सगळ्या संवसाराक वतात तें बॅबिलोन तशेंच देवा विरोध खंयचे शिकवण आसा गी देवा विरोध खंयचे धर्म आसा गी देवाच्या शिकवण्या विरोध खंयचे धर्म आसा गे ताका बॅबिलोन म्हणटात हांगासर ह्या क्रिस्त विरोधीच्या काळार एक धर्म आसतलो धर्मांत आमी प्रिपेरेशन केलें पळयता जायते प्रिपेरेशन जावन आसा जायते जाणां कितें म्हण समजतालें तें पडोवन वतालें तें बाबेल म्हणलें शहरच पडोवन वतालें तें नाश जातालें म्हूण हांगासर बरयलां कित्याक हांगा 11च्या दिसांनी पडलें तें बॅबिलोन ताणें समेस्त जनांगांक आपले कामा तुरयेचे मारकार वायन पिवंक लागला म्हळ्यार ताची एक शिकवण आसा त्या धर्माची एक शिकवण आसा अशेंत पाळीजे अशेंत करीजे म्हणून ह्या देवाक आराधन करचें सोडून क्रिस्त विरोधीक ताच्या मुर्तीक या ताचें अशें करीजे म्हणून तें एक धर्म कित्याक 10 राय आसात आमी पळोवंक गेल्यार हाच्या काळार दानियल प्रवादीच्या काळार नेबुकदनेझराच्या रायाक थंय पळयता आमी एक सोपण पडटा त्या मुर्तीचे पांय आमी आदीं स्टडी केलां 10 बोटां आसतात ती बोटां अजुनूय आढळत येवनात तातूंत 10 बोटां लोंकडाची आनी मातयेची मिसळलेली म्हणटात म्हणल्यार त्या 10 बोटां एक सामाजीक राज्य आनी एक धार्मीक राज्य मिक्स जावन ते चलयतात पूण तांचे मदें समाधान आसना पूण तें लास्ट 7 वर्सां अधिकार चलयता म्हण आसा हांगासर तें अधिकाराक येता दानियल प्रवादीन सांगलें कितें हांगासर अधिकार येता आनी तांचे डॉक्ट्रीन आसा तें शिकयतात लोकांनी पाळूंक सांगतात हें पुरा देव नाश करतलो म्हणटा पडलें महा बॅबिलोन ताणें समेस्त जनांगांक आपले कामा तुरयेचे मारेकार वायन पिवंक लायिल्ले म्हणटा अशा नाशा विशयांत सांगता हाच्या विशयांत आमी मुखल्या एपिसोडांत आमी आयकव्या येदोळ मनेश्वर समाधानान तुमी तें समजून घेतल्याक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच पवित्र पुस्तक वाचा तुमकां कितें डावट आसल्यार तुमी मुखारल्या दिसांनी विचारयात कित्याक हरिये सांगती बरोवन आसात खंयचें लिपोवन वरयलें ना पूण तें गुपीत कोडवर्ड म्हणटा आमी कोडवर्ड म्हणटा खंयचें सॉफ्टवेअर रेडी करतना ताका एक कोडवर्ड आसता देखून तशें कोडवर्डान देवान बरयलां 11 दिसा देव हर एकल्यांक तुमकां आपल्या पवित्र आत्म्याच्या मुखांतर तें रिवील करून दी तें परगट करून दी म्हण हांव तुमच्या खातीर मागतां थँक्यू